जर स्मार्टफोन येयलो आनी मनीस जो स्मार्टफोन वापरपी तो स्मार्ट ना जाल्यार त्या स्मार्टफोनाचो कितें फायदो. नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. आयचो जो मुद्दो आसा तो स्मार्ट मिटराचो, स्मार्ट इलेक्ट्रिसिटी मिटराचो. आमचो पावर मिनिस्टर आहा तो स्मार्ट मिटराच्या फाटल्यान इतलो लागला की केन्ना पर्यंत हाडून लोकांच्या तकलेर मारतलो आनी लोकांचो बोवाळ चल्ला स्मार्ट मिटर नाका. आयज म्हाजें म्हणणें आसा, जर स्मार्ट मिटर गोंयांत तुमी हाडपाक सोदता आनी तें इम्प्लिमेंटेशन करपाक सोदता जाल्यार तुमचो सगळ्यांत पयलीं पावर मिनिस्टर तुमचो स्मार्ट आसा. जर पावर मिनिस्टरूच स्मार्ट ना जाल्यार त्या स्मार्ट मिटराची कितें गरज. तुमी पळोवपाक शकता ह्यो लायटी पळया. आतां हे सायडीकल्यान पळयत जाल्यार सूर्य असो आजून पर्यंत सुर्याचो उजवाड आसा, कडक सूर्य आसा आनी त्या टायमार ह्यो लायटी पेट्टा. तुम्ही जर पळोवपाक गेले जाल्यार सकाळचे तुम्ही पयले 9-10 जायसर ह्यो स्ट्रीट लायट चालू आसता आनी सांजची पळयत जाल्यार 4 सुद्दां चालू जाता. आनी हे बेर हेजे जे कॉस्ट आसता वो कोण बेर करता? सामान्य गोंयकार बेर करता. तर पावर मिनिस्टर जर स्मार्ट जातलो जाल्यार तेणी पयलीं 2-3 जाग्यांचेर स्मार्ट जावपाची गरज आसा आनी तेन्ना जे डिपार्टमेंट तेजे पावर जी मिनिस्ट्री आसा तेजे डिपार्टमेंट पावर डिपार्टमेंट आसा ते तेन्नाच स्मार्ट जातलें. थोडे कडेन आयज जर तो इतले उलयता स्मार्ट मिटरांचेर उलयता आनी सामान्य गोंयकारांक जो खंयच्यान आमी पिळून खावपाचो प्रयत्न जो करता, खंयच्या वाटेंतल्यान लोकां कडल्यान कशें कितें भायर काडटले हेजेर विचार करता जाल्यार आयज पर्यंत त्या पावर मिनिस्टरान जर स्मार्ट जायत जाल्यार कितल्यो गजाली जावंक शकता त्यो सांगता. पावर चोरी जाता हेजेर तेजे कितें आसा, तेणी कितें हें केल्लेलें आसा. आमकां दुबाव आसा गोंयकारांक की पावर जी आसा ती खंयच्यान तरी वळयली गेली वयता आनी खंय तरी तेणी एक अशें स्मार्टनेस हाडपाक जाय आपल्या मदीं की जी पावर जी इलेक्ट्रिसिटी आहा ती कोण भायर मिटराच्या भायल्यान बीन चालू आहा काय कितें हेजेर पयलीं लक्ष मारपाची गरज आसा. कारण ओवर रेट्स तुमचे खूब वाडत गेल्लेले आसा. आनी दुसरी गजाल की ह्यो आतां लायटी दाखयल्या त्यो बेगीन चालू जाता, लेट बंद जाता, सकाळ पर्यंत पेट्टा, तेजेर पयलीं लक्ष दिवपाक जाय. आनी प्रत्येक फिडर जो आसा थंयच्यान लोकांक म्हणजे डॉमेस्टीक युजाक लोकांनी कितली लायट वापरली आनी स्ट्रीट लायट कितली गेली ही पळोवपाची गरज आसा. डॉमेस्टीक जावं इंडस्ट्रियल म्हटल्यार जे मिटर जे बसयल्लेले आसा पयलीं तितूंतल्यान इलेक्ट्रिसिटी कितली कंज्यूम जाली ती पळोवपाची गरज आसा. आनी ओवर रेट्स कितले जाता ते पळोवपाची गरज आसा. जेन्ना ओवर रेट्स वाडले जाल्यार तेजी कितले कडेन हे आमचे कितें म्हणटा ते स्ट्रीट लायट आसा ती कितले पर्यंत चलता आनी ती कितले पर्यंत ती कंज्यूम जाता ती पळोवपाची गरज आसा. कारण थोडीं वर्सां पयलीं तुमी LED लायट हाडल्यो, स्ट्रीट लायट्स, आनी त्यो हाडल्या उपरांत तुमी सांगलें की बिलां कमी येतले म्हणजे ती पावर कंज्यूम कमी करता म्हणटकूच तुमी त्यो हाडल्यो. तुमी ते पयलीं आयडेंटिफाय करात ज्या ज्या जाग्याचेर तुमी लोकांक फायदो करून दितले ते, म्हणजे जे ओवर रेट्स वाडल्या ते कमी करात. तुमची डिपार्टमेंटां प्रत्येक फावट हे प्री मॉन्सून वर्क तुमचे जे आसता ते पावस पडल्या उपरांत करता आनी जी झाडां वायरींचेर पडटात आनी नुकसाण जी जाता ती ओवर रेट्स लोकांचेर लायता. हिजेर प्रिकॉशनरी मेजर्स जे पावसा पयलीं जे तुमचें काम जावंक जाय ते तुमचें जाता काय कितें ते पळयात. तुमचे डिपार्टमेंट स्मार्ट करात आनी मागीर हे स्मार्ट मिटर इम्प्लिमेंट करात. आनी इंडस्ट्रियल लायनीन, इंडस्ट्रियल एरियेन जर खऱ्यांनी जी कंपनीक लायटीची गरज आसा तांकां तुमी तशी प्रोवायड हे करून दिता जाल्यार पळयात. तुमी पावर मिनिस्टर जो आहा हे लोकांच्या तकलेर जे मारता जे मिटर तेज्या पयलीं तेणी आपूण स्मार्ट जावपाची गरज आसा. जर पावर मिनिस्टर जर स्मार्ट जालो जाल्यार म्हाका दिसता तेजे डिपार्टमेंट स्मार्ट जातले. थोड्याशा गजालींनी तुमी जे हे नवे नियम जे हाडूंक सोदता तितून आनी एक खऱ्यान गरज आसलेलो नियम हाडपाक जाय की तुमचे डिपार्टमेंट प्रायवेट खांबे जावं लायन ओडपाक हेका परमिशनां दिता डेव्हलपराक जावं बिल्डराक. तेन्ना तुमी खंय अशें आमकां एक जी तुमची रिप्लाय येयली अंडर RTI मागलेले डॉक्युमेंट तेन्ना की तुमची रिप्लाय येयली की तुमी खंयचो झोन बीन पळयनात, खंय नो डेव्हलपमेंट झोन इरिगेशन कमांड तुमी पळयनात. थंयसर मागलेल्या हेका परमिशनाक तुमी तुमची हे काडून दितात, ग्रीन फ्लॅग दितात आनी थंयसर तुमी कनेक्शनां दिवपाक तांकां तुमी घाला म्हणून दितात.
तेन्ना त्या अशे कायदे हाडा. पॉवर मिनिस्टर मातसो स्मार्ट जा आनी अशे कायदे हाड की इरिगेशन कमांडान जावं नो डेव्हलपमेंट झोनान जावं एग्रीकल्चर लँडान जेन्ना तुमी खांबे ओडपाक परमिशनां दिता पळय तेजेर अशे कायदे हाडात, थंय स्मार्टनेस तुमचे दाखयात की त्या डिपार्टमेंट नो डेव्हलपमेंट स्कोपान हे करपा खातीर तुमी तशे कायदे हाडात. तितून खांबे घालपाक डायरेक्ट तुमी परमिशनां दिवं नाकात. तुमी जर स्मार्ट जाले, तुमी तुमचे स्मार्टनेस थंयसर जर वापरले, तुमकां जे स्मार्ट मिटर जर तुमकां हे लोकांक जे हाडून दवरता ते तुमकां बसोवपाक गावताले पळयात. खंयचे चीप जर मेळटा, म्हणजे बारीकशी चीप येता ती जशी आमी हेका टाटा स्कायक बीन घालता, केबलाक बीन घालता, तशी स्मार्ट कार्डां बारीकशी चिप्स बीन येता तुमकां घाला मातशी आनी मातशे फुडें वचात. तुमी स्मार्ट जर जाले जाल्यार हें गोंय स्मार्ट जातलें. गोंय तुमचें फूल डिपार्टमेंट स्मार्ट जातलें आनी डिपार्टमेंट स्मार्ट जायत जाल्यार गोंयकारांक खऱ्यांनीच म्हाका दिसता ते ओवर रेट्स तुमी लायल्ले कितले वर्सां पयलीं जेन्ना झाडां बिडां पडोन हे लॉस जाल्ले तुमच्या डिपार्टमेंटाक, थंयच्यान ते आजून पर्यंत तुमी ते काडूंक ना ओवर रेट्स लायल्ले. ते काडपाक मदत जातली. युनिट रेट डॉमेस्टिकाक ती सुद्दां कमी जातली आनी जे डिपार्टमेंटाक गळती लागल्या, जे कॉन्ट्रॅक्ट कॉन्ट्रॅक्टरांक तुमी जे मागीर पयशे घालतात आनी ते मागीर भायर वयता, तेजेर सुद्दां कंट्रोल येतलो जेन्ना तुमची डिपार्टमेंट टायमली जी प्री मॉन्सून वर्क बीन कितें करून ती कामां आसा ती टायमार करतले तेन्ना. देव बरें करूं.